देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ नायलकारां आनी स्पेशली फादर गाब्रियाला नावेली हांव जायते दीस फाटीं जायते इश्यू जाले थिंगा जायते कॅन्डल लायट जाताय थिंगा म्हणल्यार जे खूंय जाय थिंग जाय नाय त्यो कॅन्डल लायट आनी हेच एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो ह्या पाद्री घेवन फादर गाब्रियाला घेवन कॅन्डल लायट कोत्ता आमगेलो एडबर्ग तेका पुलिसान माल तेदोना आनी म्हणटाय ती हे गुंडाराज पुलीस गुंडाराज आनी गुंडाराज नाका फादर एरिमेता घेवन भोंवताय आनी लास्ट हें कितें जाता केसो गुंडागिरी फादर गाब्रियाल कोत्ता नावेली तें जाण जाय 21 तारखेर नोव्हेंबराच्या सकाळीं 8 वरांचेर बुलडोजर लायताय आनी तेगेले हार्टली लॉज आनी तेगे टॉयलेट मोडटाय ते कसली नोटीस सर्व कोन्नाय आनी हे मनीस पाद्री आनी हे इगोर्जी कोण कमिटी आहाय ते हें कोत्ताय हें आमगेलें क्रिस्तांवपण हें तें हे मेन गुंडा म्हणटाय तो फिलीप नेरी तेणें शिकयलें हांकां कितको भाट इंकपाची कितको हें नाण खावपाचें हें तें एशको लिडर मेळप म्हणल्यार एशको हें जाता आनी मागीर दुसरी धर्माचे लोक आमचो फायदो काडटाय क्रिस्तांवपण दुसऱ्यान पिड्यार केलें ना दुसरी धर्मान काबार केलें ना पाद्रीन काबार केलां हें तें हेजे कोण येता आतां हांवें एका आयकिलां आर्टिकल येयलां कामासूत्र आनी क्रिसमस सेलेब्रेट करपा आहाय म्हणटे बारबू हें तें तुमी करून दिताय आनी हितून भितर कोण थोडे बोकडी भायर सोदताय आनी ते FIR घाताय फिलीप नेरी मेलो तो गोवा दामान आनी दिव चोवंक भोंवता मरे तेका गोंया सारकें जायना दामान आनी दिव कितें करून भोंवतलो आनी हांव गोंयची पोरजी सांगता क्रिस्तांव भावां सांगता मी सेबी गेली उतर गोट मोतीन दवरयाय BJP सरकारा सोगलें आमगेलें सोगलें क्रिस्तांवपण इकून दिलां त्या फिलीप नेरीन फेर्रांवान म्हाका जायती उतरां आहाय तेका मुडपा म्हाका ईट येता तेची आनी येसोले हे ऑलकॉट होच ऑलकॉट गाब्रियल फादर गाब्रियल म्हणटाय तेका तेणे जिवीत जियोवपा जाय आसलोलें आंज गाब्रियलाचें पूण तो लुसिफेरा जिवीत जियेता ते कुमार घे आनी भोंव रे तूं आमकां प्रॉब्लम ना ते कुमारी पोसूंक जाय म्हूण तूं येसो धंदी कोत्ता आनी तूं गुंडाराज नाका म्हणटा तूं हें गुंडाराज कोण एकठांय कोन्न तुगेले इगोर्जी कोण मनीस आहाय ते समुदायाचे तेंक घेवन तुवें ऑस्टीन अटॅक केलो मरे आनी तूं गुंडाराज नाका म्हणटा आनी हें प्रतिमा कुतीन एक घेवन भोंवता तुमी सगलीं पॉलिटिक्स करून भोंवताय हें पॉलिटिक्स चड तें चलपाना तुमचे पांयाचे तुमी कुराड मान घेताय वचोय एक व्हिडिओ अपलोड कोत्ता एडवोकेट जातीना गेलो तो तुमकां दिसती पडटलो तो कितें सांगचो तो जातीन नायक आयज हांव नावेली येयल्या ही आमची क्रिस्तांव म्हाजी माय तिजें लॉज मोडले तिजें टॉयलेट मोडलो कोणी मोडलो कोखाण्यांनी मोडूंक ना बजरंग नगर चर्चीन मोडलो ऑफ नावेली चर्च आनी अशें एक क्रिस्तांव बायलेचें हांव हिंगा आतां कोणी कितें म्हणटलें म्हाका सांग पळया हो हिंदू येयला म्हणून म्हाजें नांव पळय हांवें मुद्दम कॅम्प घातलाय कित्याक हांवें फ्रॉम CPI म्हाका हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव कोण लागना बट तिजेर इनजस्टीस जाला शी इज अ टिचर एंड मदर ऑफ 4 सन्स सगळे भुरगे तिका विधवा ती आनी अशें चर्चीन नोटीस दिनासतना मोडप क्रिमिनल एक्ट केला ट्रेस पास केला आनी आदोगाद म्हणून हांव उगी रावचो ना आनी आमचे खुबशे फ्रेंड आसा ते क्रिस्तांव सगळे तिच्या फुडें स्टँड करता हें वायट दिसलें फर्स्ट टायम वॉल्टे फ्रेंच फिलोसॉफर आसलो तेणी चर्चीच्या अगेन्स्ट रिवोल्ट केलो सांगपाची गरज ना हें तुमी चर्च कशी करता ती आमगे ती मायग्रंट ती खंयची घाटी अशेंय म्हणिना घाटी म्हणिना की आमगे म्हाजी माय कशी म्हाका इतलें वायट रोडो गेले दुखां अशें फादरीन करप नावेलीचें खंयचे रे तुमी जिजस क्रायस्टाच्या नांवान मसी म्हणटा आनी तुमी लँडलॉर्ड जावन एक वस्तुरी बायलेचेर अत्याचार करता इनजस्टीस करता तिच्या भुरग्यांचेर आनी तुमकां मरे हे प्रिस्ट आहा पळय तुमी फॅमिली केन्ना करूंक ना तिमी फॅमिली केन्ना विधवा बायल ती विडो ती तुमकां भुरगीं ना न्हू रे कोणाक तिका हे करो
खूब फायट दिसले. आमी गोंयकार. आय एम नॉट अगेन्स्ट द चर्च. आय एम नॉट अगेन्स्ट द हिंदू रिलीजन. आय एम नॉट अगेन्स्ट क्रिश्चन रिलीजन. बट अशें बायलांचेर तुमी अत्याचार करप हे केन्नाच आमी सोंसून घेवचे ना. केन्नाच जावचे ना. हेसले आडगां घेवन भोंवनाकाय. तूं मुखार पावपा नाय. आयज आमगे लोटलीकार हेच सेलिब्रेट कोताय सेव्हियर ऑफ द वर्ल्ड. आमगे लोटले लोक बरे मांस बी रांदून हातले म्हणल्यार थोडे आमगे क्रिस्तांव भाव नायेलेचे ते दुकां आहाय. आनी कसले तुमी एजिटेशन करून येतले पाद्री कोण कोत्ताय मुडी तूं कोण एक मनीस भायर सरपाना. कित्याक तुमी पाद्री फटींगपण कोत्ताय. ही मुगेली 2 उतरां आयकिल म्हूण सगळ्या तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल.